like, subscribe and get notified. Residents of Ward 1 in Mungul have raised objections on Wednesday to a road demarcation being carried out by the Land and Survey Department. Resident Milagris Fernandez said the process is being done in an illegal manner. A builder who recently purchased land in the area wants road access, and that's why this road is being marked. He has appealed to the Chief Minister to look into the issue and take necessary action to stop the work. आयज आमचो इश्यू म्हणल्यार असो आहा, आमी आय फातोर्डा, आमी रावताय सगळे फातोर्डा आनी हे फातोर्डा आमच्या माडेलाचो गांव वॉर्ड नंबर 1. आतां वो पडे आमी उबे आहा, वो आमचो पुर्वजांचो आनी पुर्वजांचो रस्तो. आतां हे रस्त्याचेर आमकां एक प्रॉब्लम स्टार्ट जाल्लो आहा. प्रॉब्लम म्हणल्यार असो, आतां हिंगा एक बिल्डींग येयल्या. ही बिल्डिंगाचें नांव जावन आहा दानिका चेंबर. ही बिल्डिंग हिंगा येयल्या आनी ही बिल्डिंग येयल्यार आतां जाली एक 20 वर्सां. बट हिंगा पळय सगळे आमी लोक आहा न्हू, हे पुर्तुगेज टायमा वयले आनी सगळ्यांची सेल्डीड आहा सगळ्यांची प्रॉपर्टीची. आयज हे बिल्डिंगांतले जे कोण चेअरमॅन आनी कोण तेंचे आसा ते चेअरमॅन आनी कोण तेंचे मेंबर सेक्रेटरी आनी कोण तरी हिंगा येवन आमकां सगळे गोंयकारांक आमकां हिंगा गांवच्या लोकांक त्रास दिवंक लागले. त्रास म्हणल्यार अशें ते म्हणटा ही वाट आहा ती हूंय तेंची प्रॉपर्टी. आतां बिल्डरान ही प्रॉपर्टी घेयला तेन्ना बिल्डरान हो सेल्डीडांतलो डॉक्युमेंटाचेर पेजीचेर नंबर आहा 12. ओके, आतां ते डॉक्युमेंटान बिल्डरान बरयल्लें आहा हो ट्रेडिशनल रोड म्हूण, हो पुर्वजांचो रोड म्हूण, आनी बिल्डिंगाच्या सेल्डीडान हें आहा हें आमी बरयल्लां, हें खूद बिल्डरान बरयलां. कित्याक तेका खबर आसलो हो रोड आहा म्हूण पयलीं बिल्डींग ही प्रॉपर्टी घेवच्या पयलीं. आतां हे कोण आतां 20 वर्सांनी हेंचे कोण हे येयले हे बिल्डिंगांतले आपूण चेअरमॅन म्हणून, आनी हे आतां डिमार्केशन करूंक सोदताय. हो आमचो गांवचो रोड.